बागेवंत खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. सकाळींची भेटवणी. जेजूच्या दैवीक काळजा. आयच्या दिसाची सर्व म्हजी मागणी, कामां आनी कश्ट आमच्या पातक्यांच्या फारीकपणा पासत आनी आलतारीच्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तुवें तुकाच खळनासतना भेटोवच्या सोमेस्त इराद्यां पासत भाग्यवंत आंकवार मरयेच्या खतावीण काळजा मरिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याच्या आपोस्तलदीच्या इराद्या पासत आनी पाप साहिबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्यां पासत हें सर्व हांव तुका भेटयतां. सर्व तुजे पासत जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, जेजूच्या देव काळजा, तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व शिक्षा माफी सोडूंक हांव खुशी व्हरतां. सोम्या जेजू, तुज्या भोव दैवीक काळजाचे सासायेन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पाप साहिबाक, जातून ताका उजवाड, घटाय आनी बुजावण. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्घ दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां. व्हड तुजो उपकार मानतां, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, नीस क्रिस्तांव केलो म्हूण, आज पर्यान सांबाळलो म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजी चिंतनां, म्हजे शब्द, म्हजे आयचे दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या खुर्साच्या कश्टाच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी सोमेस्त पातकां, म्हजी पातक्याची काकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा. आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक म्हजी पातक्याची काकूत कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय ते एक जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हणून हांव धीर सत मानतां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानतां. ही सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर्व सतां हांव सत मानतां आनी उसारतां. कित्याक तूं सासनीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यांत. तूं फटयनाय वा फटवून पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. भरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर्व म्हज्या पातकांचें बगसाणें आनी हे जिणे उपरांत सासनीक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर्व पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवश्यांत जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर्व वस्तुप्रासड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं व्हरतो, अपरिमीत आनी सर्व बरो आनी सर्व मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर्व म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटाळटां. कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर्व वस्तुप्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान
आनी मुखार पाताक करिना म्हूण आनी पातकांचे समये सुकयतली म्हूण थेर निचेव करता. आमेन. आपोस्तलांची सतमंतां देवाक, सर्व पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, हांव कुंवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका केपेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमरी. सोम्याच्या भडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें. जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आबळे, सोम्याची साकण, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें. जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें. जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बासावण्यांक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या, भडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाले हांव. तांच्या कश्टा आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. राखण भडव्या कडेन मागणें. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गीचे दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी सलय. आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान ती विशेव घेवन दीत. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.